नमस्कार आणि हांव सचिन तुमकां परतून एक फावट येवकार करता आमच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन। आता कपड्यांची शॉपिंग तर आमी केली, तशेंच फर्निचर पळयले किंवा बाकीच्यो ज्यो वस्तू आमकां डेकोरेशन करपा खातीर लागतात त्यो सुद्दां पळयल्यो। आणि आता टायम जाल्लो आसा खरी शॉपिंग करपाचें, म्हणजे गणेश चतुर्थीक ज्यो आमकां वस्तू लागता गणेश सेलिब्रेट करपा खातीर, म्हळ्यार माठोळी बांदपा खातीर, मागीर मखर म्हणा की डेकोरेशन जे गणेशा सायडीक आमी करता तें सगळें घेवपा खातीर हांव सद्याक आयिल्लो आसा। आनी मार्केटान कितें कितें आसा, नवीन ट्रेंड कितें आसा सद्याक ह्या गणेश चतुर्थीक ते बीन पळोवया। एकंदरीत आमी फील घेवपा खातीर, गणेशाचो सीजन आसा, फील घेवपा खातीर की कशें कितें मार्केटान चल्लां, कशें कितें लोक खरेदी करता, कितें कितें खरेदी करता, हें सगळें पळोवपा खातीर हांव आयला मार्केटान, पणजे मार्केटान सद्याक हांव आसा। आनी पळोवया की आमच्या खातीर ह्या चवथीक कितें कितें नवीन आसा तें। भाऊ, तुमचें नांव? म्हजें नांव विनायक एम देसाय। म्हाका सांगा, ह्या वर्सा नवीन कितें आयलां मार्केटान जे लोक खरेदी करपाक शकता आनी चडशे जाण खरेदी करता अशें? नवीन म्हणजे डिफरंट तरेचे हार खुबशे आहा, मोतयांचे हार, प्लास्टीक हार, पेपर हार। आनी हितून प्लास्टिकान खूब तरेचे कम से कम 60-70 तरेचे नग तुका वेगवेगळे डिफरंट टायप आहा। आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे मोतयांचे आहा, कंठी हार म्हणटा ताका, ते खूब तुका म्हणजे लोक चवथीकूय यूज करता, मागीर ते फोटवांक घालपाकूय यूज करता, ते वर्सभर पिड्यार जायना माल, तसले आसा। कसले दाखोवपाक शकता, खंय आसा ते? हे हांगा वयर आहा, हे अशें आसता। अशें हे मोती हार म्हणटा हेका कंठी हार म्हणटा। हो कंठी हार, हितून डिफरंट वरायटी म्हणजे कम से कम मॅक्झिमम तुका 100 वयर वरायटी आसता। तितून सायजी पूण येता, 3-4 सायजी येता, 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, जशे जशे गणपती आसता लोकांचे तशे तशे वरायटी आनी सायजी आसता। बरें, आनी पेपरांचे हार कसले म्हणे तुमी? पेपरांचे म्हणजे पेपरांचे हार येता, पातळ येता। चडशे तुका लोक प्लास्टीक हार चड यूज करता, पेपरा परस प्लास्टीक चड यूज करता, बिकॉज ऑफ ते मागीर गणपतीचे मागीर काडून फोटवांक बी घालतात, फोटवा खातीर यूज करतात मागीर। ओके, आनी डेकोरेशना खातीर आनीक कितें नवीन आयलां ताका सांगूं शकता? खूब भाशेचे आहा, पेपर डेकोरेशन आहा, मेटल डेकोरेशन आहा। हे मेटलाचे पेपर मेटल म्हणटा। पेपर मेटल म्हणून म्हाका दिसता नवीनूच आमी पळयता ह्या वर्सा मार्केटान पेपर मेटलाचे डेकोरेशन आसा आनी म्हाका खूब सुंदर दिसता। पूण म्हाका सांगा, हे आनीक खंयसरूय मागीर यूज करपाक शकता आमी? हे खंय यूज करपाक शकता, बर्थडेक जावं कित्याकूय डेकोरेशनाक यूज करूंक शकता। आनी म्हाका दिसता प्लास्टिका परस समजा तुमी हे जर यूज करीत जाल्यार खूब बरें पडटलें। बरें पडटा, खूब बरें पडटा। सो आयज आमकां पयली गोश्ट जी मेवळ्या हांगासर एक खुबशी युनीक अशी दिश्टी पडटा की पेपर मेटल हार, आनी ते खूब बरे तरेन गुंथलेले आसा। आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगासर पीन मारून ताका सगळे सेटल केल्ले आसा, म्हणजे सारके बायंड केल्ले आसा। भुरगेपणान आमकां जायत्यो गोश्टी करपाक खूब आवडटाल्यो, आनी तातूंतलीच एक गोश्ट म्हळ्यार गणपती वेळार डेकोरेशन करप। आयज काल खूब भुरग्यां मदीं हांव पळयता की ही जी मजा आसा ती खूब विसरत गेल्लेली आसा। आनी ते खातीरूच तांकां क्रिएटिविटी जी आसा पळय डेकोरेशन करपाची ती खंय तरी कमी जायत चल्ल्या अशें बीन दिश्टी पडटा। पूण सद्याक म्हाजे फुड्यान कांय डेकोरेशनाच्यो वस्तू आसा हांगासर ज्यो आमी पळयतात आयज काल रेडीमेड मेळटा फोली कापप। आतां जेन्ना आमी फोली म्हणटा तेन्ना तातूंतले जायते तरेचे डिजायन जे आसा ते आमकां मार्केटान दिश्टी पडटा। पूण एक खरी मजा तुमकां सांगता, जेन्ना आमी घरा कडेन हो फोली कापतात पळय तेन्ना कापप, तो मागीर ताका डिजायन दिवप, आनी कोण सगळ्यान बरो डिजायन करता हें पळोवप, मागीर ते सारके बांदप लावप, ही सगळी मजा एक वेगळी मजा आसता। ती तुमी घरा कडेन नक्की ट्राय करून पळयात, नाजाल्यार तुमच्या खातीर बाजारान मेळटात, पूण घरा कडेन ट्राय करता ते खूब बरी गजाल आसता। आमी जेन्ना मार्केटान वयता खंयची वस्त घेवपा खातीर तेन्ना आमचें मन भुलोवपा सारक्यो जायत्यो वस्तू आमकां दिश्टी पडटा। आनी तांतल्यो कांय वस्तू किंवा खुबश्यो वस्तू म्हणूं शकता आमी प्लास्टीकच्यो किंवा थर्मोकॉलच्यो आसता। आमकां सगळ्यांक खबर आसा थर्मोल, प्लास्टीक आमच्या नेचरा खातीर कितले वायट आसा ते। हां, तुमकां अश्यो वस्तू काय खूब बऱ्यो दिसल्यो आनी तुमकां घेवपाकूच जाय अशें दिसता आनी तुमी घेतात ह्यो वस्तू, जाल्यार प्लीज ह्यो काडून खंयसरूय भायर उडोव नाका।
वस्तू काढून तश्योच दवरात. तुमकां फुडल्या फावटी केन्ना फंक्शन आसता किंवा फुडल्या गणेश चतुर्थीक ते परत एकदा यूज करपाक गावतल्यो, रियूज करपाक गावतल्यो आनी हातूर तुमचोच फायदो आसा. आनी शक्यतो आमी जेन्ना हे सगळे पळयता पळय खुबश्यो वस्तू, तेन्ना शक्यतो पेपर मेड अश्यो वस्तू ज्यो आसा ज्यो आमच्या एनवायरमेंटाक आमच्या नेचराक कसलेच हार्म करिना अश्यो वस्तू घेवपाचो प्रयत्न कर. त्यो वस्तू वापरपाचो प्रयत्न कर जाणे करून तूं तुज्या घराक, तुज्या आवती भोवती आनी तुज्या नेचराक क्लीन दवरपाक शकता आनी इको फ्रेंडली गणेश चतुर्थी मनोवपाक शकता. गणेश चतुर्थीची एक आकर्शण आसता तें म्हळ्यार फोग. चडशे जाण घरा कडेन फोग हाडटात आपल्या भुरग्यां खातीर. भुरगे मागीर तातूर फोग लायतात, उमेदी जातात. पूण ह्या वर्सा बाजारान आमच्या खातीर कसले तरेचे फोग नवीन आयले आनी कितें कितें आसा उपलब्ध तें सुद्दां पळोवया. तुजें नांव? म्हजें नांव सिद्धेश विनायक देसाय. सिद्धेश, म्हाका सांग ह्या वर्सा कितें नवीन नवीन तरेचे फोग आमकां पळोवपाक मेळटा? तरेचे 4-5 तरेचे भुरग्यांचे आयटम्स खूब नवीन आयिल्ले. म्हणजे कलर बर्ड चेंजीस आयिल्ले आसा, स्टार चेंजीस आयिल्ले आसा. तशेंच रॉकेट्स बिकेट्स खूब नवीन खूब आयिल्ले आसा. चेंजेसा मदीं खूब भुरग्यांच्या खातीर खूब नवीन आयिल्ले आसा. अशें म्हणजे रेट्सूय खूब कमी आसा म्हणून. चडशे जाण कितें प्रिफर करता घेवपा खातीर ह्या चवथीक? आमच्या गोंयांत म्हणटा ते कॉमन म्हणटा ते जमीन चक्रां, पावस, मागीर म्हणल्यार रॉकेट्स. हेच्या नंतर मागीर तुमी पळोवंक गेल्यार आमचे बॉम्ब, माराण हे आमच्या गोंयांत कॉमनूच जाल्ले आसा. तुमी कितले नवीन हाडले म्हणल्यार गोंयच्या भुरग्यांक चडशे पावस आनी चक्रां म्हणटा ती आमच्या गोंयची हें कशी ट्रेडिशन कसो जाल्लो आसा. गणेश चतुर्थीक पावस आनी चक्रां म्हणटा पळय. आनी ते लायता आसतना सगळ्यांनी प्रिकॉशन हे नक्की घेवपाक जाय. ना अशें आतां पयलीं सारकें अशें जितली टॅक्नोलॉजी चेंज जाता तशी खूब तरेचे आतां फोगांचे हितून इम्प्रुवमेंट जाला. पयलीं एक पावस लायलो जाल्यार इतलो धुंवर जातालो की घरभर म्हणजे अशें सगळें. आतां तशें ना. आतां कमी पोल्युशनाच्या हितून जाता तितले कमी धुवराच्या हितून फोग आयिल्लो आसा. अशें चड हितून अशें पयलीं सारकें ना. नवीन ज्यो आतां सगळे फायर क्रॅकर्स आयिल्ले आसा न्ही तातूंतले खंयचे मेन एट्रॅक्शन खंयचे आसा ह्या वर्सा चडशे भुरग्यांक आवडटले किंवा लोकांक आवडटा? म्हणजे लायक किटकेट मिनी फावंटन्स येयल्या. मिनी फावंटन्स आयिल्ले आसा. मिनी फावंटन म्हणजे धाकटे पावस येता तितूंतल्यान म्हणजे क्रॅकर जावन स्टार्स भायर सरता. म्हणजे मिनी ताका म्हणटा मिनी फावंटन म्हणटा ते. मागीर तशेंच कलर बर्ड चेंजीस येयल्या. म्हणजे डिफरंट टायप्स ऑफ कलरान बर्ड्स कशे उडटा पळय तशें हें आयल्या. डिफरंट टायप्स ऑफ कलरा मदीं हें आसा पळय वायट तितून डिफरंट टायप्स ऑफ कलरा मदीं बर्ड्स भायर सरतले तशें आसा. मागीर ते तुमकां कलर चेंजेसा मदीं स्टार्स कलर चेंजीस म्हणून आयिल्ले आसा. स्टार कलर चेंजीस तुमकां ते हें आसा मिनी फावंटना म्हणजे कलर स्टार्स चेंज जातले तातूंत. घुमटा म्हटलें काय सगळ्या गोंयकारांच्या तोंडार आरत्यो ह्यो येताच. पूण आयज काल खुबश्यो गजाली आसा ज्यो आमकां सारक्यो रिस्ट्रिक्ट करता घुमट करपा खातीर. म्हणजे घुमटाची चामडी जी आसा ती आतां घराची चामडी आमी यूज करपाक शकना किंवा सामेळ आसा ताका सुद्दां आमी प्रॉक्सी उपाय आमी ताच्या खातीर सोडून काडलेलो आसा. पूण तरी आसतना आमच्या गोंयान जायते कडेन अशे घुमटा आरती जाताय बी. पूण म्हाज्या वांगडा सद्याक एक मनीस आसा ताजे कडेन काय ताशे आसा हांगासर जे तो विकता आनी हे एक प्रॉक्सी वस्तू म्हणून आमी वापरपाक शकता जेन्ना आरती करता तेन्ना. आपका नाम? सलमान. सलमान, ये क्या है? ये ताशा है और ये गणेश चतुर्थी के वक्त गोवा में सेल होता है? गोवा में सेल होता है, सिर्फ गणेश चतुर्थी में सेल होता है और ऐसा नहीं सेल होता है. ऐसा लेता है कोई लोग, थोड़ा बच्चा लोग लेता है, बच्चे वास्ते लेता है. और गणेश चतुर्थी में ज़्यादा सेल होता है, आरती के लिए, भजन के लिए, गणपति में लेता है लोग आदमी. और ये कितने टाइप में है आपके पास? ये एक स्टील में है और ये प्लास्टिक में अभी नया निकला है. ये स्टील का गया साल में भी बेचा था हम लोग. 2-3 साल से स्टील वाला पहला बेच रहा था. अभी ये सस्ता वाला लेके आया, बोला ज़्यादा बिकेगा, सोचा ऐसा. और लोग लेते हैं गणेश चतुर्थी के टाइम पे लेते हैं? बहुत लोग लेते हैं ऐसा इसका. और इसका उपयोग हम आरती में भी कर सकते हैं जहाँ पे कर सकते हैं. बच्चा भी बजाता ना आरती में, बच्चे भी बजाता है, बड़ा भी बजाता है उसको आरती में. ये बड़े लोग भी लेते हैं? बड़े लोग भी लेते हैं. तुमकां याद जाता आसतलें ल्हानपणान आमी फेस्तुलांनी खेळटाले आनी फेस्तुलांनी खेळपाक आमकां सगळ्यांक आवडटालें न्ही. आनी एक गजाल जी खूब इम्पॉर्टंट आशिल्ली ती म्हळ्यार रॉकेटां. आनी आयज काल ही रॉकेटां आमकां सोदून सुद्दां सापडना. जायत्या शॉपांचेर हांवें विचारलें पूण खूब कमी शॉपांचेर म्हाका ही रॉकेटां दिश्टी पडली. रॉकेटां म्हळ्यार आमी येदीशी रॉकेटां आसतली तातूंत गोल गुळयो घालतले, वयर उडयताले आनी मागीर सकयल पडल्या उपरांत तो आवाज येतालो ठोव करून. आनी ही रॉकेटां आमी स्कुलान सुद्दां व्हरताले. तशेंच आपड बॉम्ब
हे बीन आमकां खूब कमी दिश्टी पडटा. आपड बॉम्बाचेर आतां आमी ताजो जागो दादा बॉम्ब बीन व्हडले आमी म्हणटा तांच्यांनी घेतलेले आसा किंवा आनीक व्हडले बॉम्ब जे खूब प्रदूशण करता असले यूज करता. प्लीज एक गोश्ट तुमकां सांगता जाता तितलो कमी फोग वापरपाचो प्रयत्न करा. फायर क्रॅकर्स जाता तितले कमी वापरात जाणे करून नॉयज पोल्युशन तर जावचोच ना आनी एअर पोल्युशन खूब कमी जातलो. सो प्लीज ही गोश्ट मातशी लक्षांत दवरात.